आमची सोबा ओरची देवा मोदीर देवा रोगदान केली एकूच मोगा फामील आमची मोना संतोस्ता आमची काळजा मुरगोडा आमची तोरणां उन्नासता सोय सोय सर्वेस परा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं स्नान दातारा बाग्योन जुवांचो जल्म ही दोबाजीक परब आयज आमी समरमता तर अशें ताचे विशीं म्हणलेलें आसा देवान धाडलोलो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव उजवाडा विशीं साक्षी दिवंक तो आयलो सर्वेस्पराक मानता तसली एक पोरजात तयार करूंक तो आयलो भयणीनो आनी भावनो ह्या दोबाजीक फेस्तान वांटो घेवच्याक तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता आमी सदांच सांजुआं हें फेस्त व्हडलें म्हूण मानता आमी जाणा कशे भाशेन न्हवरो आनी व्हंकलेक आमी बांयशी वता आनी तांकां एक बरो भुरगो फावो कर म्हणून आमी बांयत मागीर उडो मारता हेंच भाग्योन जुवांचें जिवीत आमी हे परी उखलून दवरता आमच्या दर दिसाच्या वेव्हारांत तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो आमी ताचे कडेन मागया जशे भाशेन जेजूक ताणें पयलो वयलो स्थान दिलो तेच परी आमी जेजूक दिवचो म्हणून आमी दिवंक ना जाल्यार ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया सगलीं जाणां काळजांत थावन हात जोडून म्हणया हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उंचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सुदांसाक पार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपो दितात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर काकलूत कर Krista kaklot kor Krista kaklot kor kaklot kor Somya kaklot kor Somya kaklot kor kaklot kor Mój madevak un sorgi ani shanti dacha ishtan sausari sorves pora deva sorgi charaya sorpot vidar deva baba ami tukha namaskar kortam ami tukha divasta Tujantor voi bava bason ami tukha wakarna
देवाच्या उजव्या पोचलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर मागुया. सर्वेस्परा तुवें बासायलेल्या सर्वुंडराक घेवंक तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर बागीवंचुवांक तुवें उपजायलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सर्वुंडरा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी हे बेशेन शांती आनी संतोष जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भक्तीपणी देवाचें उतर आतां आमी आयकया. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जुव्यानो म्हजें आयकून घेयात. पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मुच्या आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हजे आवयच्या कुसब्यांतसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हणलें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका व्हडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंततालो. हांव निरफळी वावुरलो. बेश्टोच हांवें सगलो म्हजो जीव झुरयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजे हक सांबाळटालो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बळ म्हळ्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परजेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हज्या आवयच्या कुसब्यांत सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें सेवा केल्यार पुरो ना, जाकोबाचीं कुळां नव्यान उपजयल्यार पुरो ना, इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना, प्रितुमेच्या शिमा पर्यंत म्हजी सोडवण पावोवचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड कोत्तलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. म्हणुया, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ताव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस तावन तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. आमचो जबाब. तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घोडल्याय. म्हज्या आवयच्या कुसब्यांत तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हणल्यार एक अजाप. सगलीं तुजीं कर्तुत्वां अजापांचीं, तांचे खातीर तुका दिन वाचतां. आमचो जबाब. तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. म्हाका गुप्तीं आकारतलोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपान म्हजी कूड घोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली. म्हजे प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. आमचो जबाब.
तुवें म्हाका रुचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, तुमी ताका पळोवंक ना, तरी तुमी ताचो मोग करतात. आजून ताका पळोवंक नासतना ताचेर विस्वास दवरतात देखून उतरां ओडत्या आनी मोहिमे भरलेल्या संतोशान तुमी मुरगोडटात. आनी तुमच्या भावाटांतलें उपजता तें तुमचें तारण तुमकां मेळटलें. ह्याच तारणाक प्रवादी रावताले आनी ताचेच सोदीक लागलेले. आनी देव तुमकां दिवचो आसलो त्या देण्या विशीं तांणी बाकितां केलीं. क्रिस्तान कोस सोंसचे आसले आनी उपरांत ताका मोहिमेन मेलची आसली हाची खबर तांचे सवें आसलोल्या क्रिस्ताच्या ओतम्यान आदीं फुडें सांगून दवरली. आनी हें सगलें केन्ना आनी कशें घडटलें आसलें तें सोदून काडूंक वावुरलें. तो संदेश आपणाचे खातीर न्हय पूण तुमचे खातीर ते परगडटाले म्हूण देवान तांकां कोलीत केलें. जे तुमकां स्वर्गांतान धाडलोल्या पवित्र आत्म्या वरवीं शुभ वर्तमान आतां परगडटात तेवूय तुमकां तोच संदेश परगट करता. देवदूत लेगून आशेन ताची वळख घेवंक सोदतात. देवाचें उतर हें. देवाचे वळकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorves porok zoi zoi. Sorves porok zoi zoi. Sorves porok, sorves porok, sorves porok zoi zoi. उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक देवाक पुर्ती एक पोरजा तयार करूंक तो साक्षी कसो आयलो. Sorves porok zoi zoi. Sorves porok zoi zoi. Sorves porok, sorves porok, sorves porok zoi zoi. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. एलिझाबेथ प्रसूत जावनचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची सेजा सेमारी आनी सोयरीं दायरीं तिका परबीं दिवंक लागलीं. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायचें नांवा प्रमाणे जाकरायस म्हणून ताका नांव दवरूंक सोदतालीं. पूण ताच्या आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी ताणें तिका विचारलें, तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोणूच ना? तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खुशी सोदून काडूंक ताणेन बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणेन फोळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगलीं अजाप जालीं. त्याच वेळार
ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तूस करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुदयाच्या आख्या दोंगरी मुळखांत ह्यो खबरो गाजल्यो आनी आयकोतेल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसलो उतरसो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो आत ताचे सोव्या आसलो. आनी बाळूक वाडटा वाडटा बुदीन ओखूण जायत गेलो. इस्रायलाक सोबे माजा दिश्टी पडोवेर तो अरण्यांत रावलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणली तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जोआमाच्या शुभवर्तमानांत आमी अशें आयकलेलें आसा. सुरवातेक शब्द आसलो. आतां शब्दा वरवीं सगल्यो वस्तू रचून आयिल्ल्यो आसात. म्हणजे जेजू जावन आसा शब्द आनी ताचे वरवीं सगलें ह्या संवसारांत आसा तितलेंय ताचे उद्देशीं आयिल्लें आसा. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां अशें सांगलेलें आसा, देवान मनशाक आपल्या सारकाचो रचलो. म्हणटच पळयात, सगळें शब्दांतून आयिल्लें आसा आनी हे शब्द, हे सगळ्यो वस्तू ज्यो आयिल्ल्यो आसा त्यो देवा सारक्यो आसात. म्हणटच आयच्या वाचपान आमी कितें आयकता, पयल्या वाचपान अशें आयकलेलें आसा, हांव म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच देवान म्हजें नांव उच्चारलें. म्हणटच देव आमकां ह्या संवसारांत जेजू सोबें हाडटा आनी आमकां ताचे कुडींत एक वावर दिता. जुवांवांक हें नांव दिल्लें आसा. म्हणजे कितें, देवान कृपा दाखयल्ली आसा. ताची आवय बापूय जाकारायस आनी एलिझाबेथ भुरगीं नासलेलीं, ती पिरायेचीं आसलेलीं आनी ते पिरायेर भुरगें जावंक जायनासलेलें. पूण देवान आपली पदवी दाखयलेली आसा. कित्याक देवाचे येवजणे प्रमाणे ताणें आपल्या पुताक, जाचे सोबें सगळें रचून आयिल्लें आसा, तो ह्या संवसारांत आसलोलो पूण ताका कोणें वळखोंक नासलोलो, पूण ताकाच आतां आमचे सारको करून ह्या संवसारांत धाडलो आनी ताका साक्षी दिवंक जुवांवांक तयार करून ताणें दवरलो. आतां जुवांव बावतिस्त सायबीण मांय भाशेन आनी जेजू भाशेन कुरपेन भरलेलो नासलोलो. मूळ पातकांत तो आमचे सारको आसलोलो. पूण जेन्ना जेजूची माय मारिया एलिझाबेथीक मेळोंक वेता तेन्ना कितें जाता, तेन्ना तांच्या कुसव्यांतूच जुवांवांक जेजूचो अणभव घडटा आनी त्या वेळार ताका तो मूळ पातकांतलो सुटयता आनी तोय हे भाशेन कुरपेन बरोवन वाडोंक लागता. आनी हें सांगलेलें आसा आमकां. पूण तो जाणो की तो सोडवणदार न्हय म्हणून आनी तो देव न्हय म्हणून, पूण ताचे पासत तो सगळो साक्षी दिवंक आयलोलो आसा. तो लोकांक कितें करता, पातकांतली सुटका उदकांतल्यान दिता. पूण जेजू पातकांतली सुटका आमकां आपल्या जिवितांतल्यान दिता. ताचें रगत आनी ताचें जिवीत एक बोली कसो तो वारोवन आमकां पातकांतली सुटका दिता. हें जुवांवांत करूंक जायनासलेलें. ताणें फकत भायलो आकार आमकां म्हणना तूं सुटकेचो दिलोलो, पूण जेजून आमकां भितरलो आंतरीक सुटका दिलेली आसा. आनी तो म्हणटा, ताचे वाणाच्यो वाद्यो म्हज्यान सोडूंक जायना, हांव इतलो खालती जावंक जाय. तो वाडत वचोंक जाय, हांव अदीक आनी अदीक ल्हान जायत वचोंक जाय. भयणीनो आनी भावनो,
आमी सगळीं जाणां क्रिस्तांवां आमकां नांव दिलेलें आसा त्या प्रमाणे आमच्या नांवा प्रमाणे आमी जेजूक साक्षी दिवंक जाय आमच्या नांवांतल्यानूच कित्याक एक नांव दिता पळय तें आमचो स्वभाव कसलो आसा तें परगट्टा आमी सगळीं जाणां जेजूक साक्षी दिवंक तयार आसा आमी देव न्हय आमी आमचें व्हडपण दाखोवंक फावना आमी खालती रावन जेजू जो आमचे सवें जियेता ताका आमी जोआ भाशेन साक्षी दिवंक जाय आमच्या जिवितांतल्यान आनी स्वतांतल्यान कित्याक ताणेंनूय तशेंच केलें ताणें सारकें आहा पळय तें सगळ्या जाणांक कळीत केलें आनी वायट आसलोलें तें ताणें तांच्या तोंडार मारलें आनी तांकां तें बरें दिसोंक ना ताका लागून तांणी ताका काडून उडयलो अशें जावंक शकता पूण आमी भियोंक फावना आमी जोआ भाशेन जे गोठायेन रावंक जाय जशे भशेन तो पवित्र आत्म्यान बरोवन गोठायेन बरोवन आयलो तेच भाशेन आमी दर दिसा जितली आमी जेजूक एकवटान रावता जेजूक आमचें सवें घेता तितली ताची गोठाय आमचें सवें वाडटा आनी आमचें जिवीत परिपूर्ण जाता जशे भशेन हें सगळें संवसारांतलें आसा तितलेंय जेजूक साक्षी दिता त्याच प्रमाणे आमी जोआ भाशेन जेजूक साक्षी दिता आमच्या उतरांतल्यान कोन्यांतल्यान आनी आमच्या जिवितांतल्यान तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो हें व्हडलें फेस्त जोआ बावतिस्ताचें आमी समोरता तातूंत आयज आमी ताचे भाशेन आमच्या जिवितान उडी मारया आनंदांत आनी जेजूचें जिवीत उदीक आनी उदीक जिवंक लागया सगळीं जाणां आमच्या आत अशें उंटेन दवरया दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता जेजू सवें आमचें सगळें दवरून ताचे सारकी उदीक आनी उदीक जावंक ताकाच आमी सहकार करया आनी आमचें जिवीत खरेपणी ताचे शांतीन बरोवन येतलें ताच्या आनंदांत आमी जियेतल्या आनी ताचे उर्बेंत आमी दुसऱ्यांकूय उर्बा हाडटल्या ह्या जिवितान खरेपणी जिवोवच्याक तर आतां आमी सगळीं जाणां उबी रावन जो भावार्थ आमी जियेता तो समोरुंबया तो आमी उचारया आनी हे परी तातूंत आमचें जिवीत खोलाया सोत मानता देवाक सोर पोदेदार स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यान तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबाळलो आंकवार मारयेंत थावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करून घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आतां बेटोणेचें गायन घेवन आमचें सगळें जिवीत आनी सगळीं आमचीं इंतेसां देवाक बोपून दिवया परमेश्वराक वरदाना सोमेस्तानी बेटोची परमेश्वराक वरदाना सोमेस्तानी बेटोची तो पाचो pormo Domdumi torta sorga Tits moriam shidana Ishvara tuje moka Pormeshwara vardana Somestani bedochi Pormeshwara vardana Somestani bedochi
ईश्वराक वरदाना सोमेस्तानी मेळटोची. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदेदाद देवा बापाक मानता तुसनी जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, स्नान दातारा बागेवन जुवावान संवसाराच्या पाप काडटोल्या मेंढराक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जोल्म संतोशान समोर उंबून त्याच निश्कलंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशी तो दुर्लभ मेंढरो जेजू सोर मनशांचो एकलोच सुरवंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वतायेन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुस्व्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुवावांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सोर मनशां परस व्हडतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सुरवंडराक जल्माच्या आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुस्व्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचे पाप काडटोल्या मेंढऱ्याक आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयेच्या उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या घोडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सर्गींच्या जिविताची जोत जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मोरनांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वेर तुका वाखाणून निरोंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंकच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. Sumiacie tuże moronami somorątał, tuże ponoci won morami morgotał, tuże jedno ami odrekał. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पती बागयोन झुजे, बागयोन दोर्मदूत आनी सोर्व कालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. जेजू जो आमचे सोबे आसा, देवा सारकी ताणें आमकां केलेली आसा. तो देवा सारकी आमी जिवच्याक जेजूकूच एकवटण आमी सगळें करूंक जाय. हे मागणें ताचे सोबे आमी म्हणून आमकां सगळें बरेंपण ओडून घेवया. आनी त्याच प्रमाणे जांचे पासत आमी मागता तितल्याय पासत आमी आतां जेजू सोबे धरून सगळीं जाणां बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवांशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर.
देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक आतां ह्या मागण्यांतल्यान ताका आमी स्विकारया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Ore por votarame, Elias lomisarki, Lamaro cardun veci, Koshikena paudoli, Maturiato sagadi, Dace ce vor, dace por, somi Gesù, somi Gesù, somi Gesù, Maturiato sagadi, dace ce vor, dace por, somi Gesù, somi Gesù, somi Gesù. गेदोन्या म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. भोव व्हडत्या देवा आमच्या दोयाळ बापा बागयोन जुवांव स्नान दाताराची जल्मां परब आमी आज संतोशान समोरंबली. सोडवणारा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वाणाची वादी सोडूंक आपणाक फावो न्हय म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी ओदीक ओदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेन जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. Amen. पोरबीं तुमकां सगल्यांक ह्या फेस्ताची इतली आमी भक्ती कोत्ता आनी सांजो हांव खरेपणी आमी मानता कित्याक हें व्हडलें फेस्त आमकां सगल्यांक. आयज चडसो पावस पडोंक ना पूण थोडे जाग्यांचेर पडटा आसतलो पूण आमच्यान आतां उडकी मारूंक जायना कित्याक कोरोना व्हायरसाक लागून सगळें बंद जाल्लेलें आसा. देवाक आर्गां दिवया वाखाणया आनी आमकां सगळ्यांक राख म्हणून ताचे कडेन आमी विनंती करुया. आनी आतां हो आशिर्वाद घेवन अदीक आनी उदीक जेजू सारकीं जावंक आमी ताचेर पातयेवन रावया. सर्वेस्पद तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपुदेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून घरा रावन सगळें बरेंपण जेजू सारकीं जावंक हांव तुमकां पाठयतां. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन.